रुपार लिपून आसच्या नमो नमो सुरभुंडारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपून आसच्या नमो नमो सुरभुंडारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या सर्गी सोदीर तूं आमकां मेळूंक रावला लिपून लिपून तुवें उंड्याचें रूप घेतलां उंड्या वयल्यान तूं आमचें खाण जाता आमच्या मोगान भरून तुका समर्पिता नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपून आसच्या नमो नमो सुरगुंडारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या जिणेचें सूख दूख तुका सांगूंक आयल्या तुजें तोंड बुजवून आशी हांगा रावल्या ये जेजू ये आमकां मेळूंक तूं ये तुजे कृपेचें देण्या भांडार घेवन ये नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपून आसच्या नमो नमो सडवणारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या Alleluia, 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 Alleluia. आमची दिश्ट सक्रमेंतांत हजर आसच्या जेजूचेर गणसोवया. स्वामी जेजू क्रिस्त जिवीत असो उंडो ह्या पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसा म्हूण आमी पातयेवया. Let's believe that Jesus is present in this most holy blessed sacrament. जर आमचो बाबार्थ जेजू थंय अखंड जालो, थीर जालो, तो खरोच हांगासर आसा म्हणून आमचें आराधन इल्लेशें वेळ मेळचें आराधन एक अर्द्या घंट्याचें आराधन म्हणटात हें अर्था बरी जाता. हें आराधन अर्था बरी जायचें जाल्यार आमी बाबार्थान पातये जायी स्वामी जेजू क्रिस्त ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसा. हो फकत उंडो न्हय, हो जिवीत असो उंडो, सर्गींतावन देवून आयिल्लो जिवीत असो उंडो खरोच ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत हजर आसा म्हणून आमी पातयेवया. Let's believe, let's believe in Jesus, the most holy blessed sacrament. तवळे आराधन आमकां अर्था बरीत रितीन करूंक साथ सदां. आमचो सोमी, आमचो देव, आमचो सोडवंदार, म्हजो जेजू, म्हजो सोडवंदार, म्हाका राखचो, पोसचो, सांबाळचो, म्हजे खातीर कुर्सार आपलें आपलो जीव दिल्लो, मरण मरण पावलेलो, रक्ताचो घाम घामेल्लो, आपल्या हाताचेर आपल्या पांयांचेर ते घाय कण घेवन म्हजे खातीर जीव दिल्लो म्हजो सोडवंदार, म्हजो सोमी जेजू क्रिस्त, म्हजो रसनार, म्हजो गोवळी, म्हजो रक्षक, म्हजो वैस. ह्या पवित्र सक्रामेंतान खरोच हजर आसा. Believe that Jesus is present in this most holy blessed sacrament. केदो व्हडलो भावार्थान आमी पातयेता ही आराधन आमकां अर्थ बरीत जाता. तातूंत ह्या सोम्याक आमी आराधन करया, आमी पातयेवया, ताका आमी नमस्कार करया, ताका आमी प्रणिपात करया आनी तो सोमी जेजू क्रिस्त आमचो सोमी देव म्हणून वळखोवया आनी हो थोडो वेळ ताचे सांगता करसूच्याक आमी निर्धार करया. तुमचे जबाब आमी तुका आराधन करता येसुम्या, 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 आमी तुका आराधन करता येसुम्या. सर्गींत देवून आयिल्ल्या जिविताच्या उंड्या आमी तुका आराधन करता येसुम्या. आमचे गतीर मरण पावल्ल्या आमच्या सडबंदरा आमी तुका आराधन करता येसुम्या. जेजू आमच्या सोम्या आनी आमच्या देवा आमी तुका आराधन करता येसुम्या. जेजू आमच्या बोऱ्या गवल्या आमी तुका आराधन करता आमच्या रसणारा आनी पोसणारा आमी तुका आराधन करता आमकां बरी भलायकी दिवच्या आमच्या वैजा आमी तुका आराधन करता. आमचो मोग करतले आमच्या मोग करणारा आमी तुका आराधन करता. खावणेतान कुर्सा पर्यंत आमचो मोग केल्ल्या आमच्या सडबंदरा आमी तुका आराधन करता. आमच्या सुखा दुखान पिडेशिरेन आमच्या सांगाता सदांच रावच्या आमच्या सोम्या आमी तुका आराधन करता येसुम्या. आमच्या सांगाता समकोवच्या आमच्या मोगाळ इश्टा आमी तुका आराधन करता येसुम्या. संपूर्ण मान तुकाच खाली करून आमकां जीव दिल्ल्या आमच्या जीव दातारा आमी तुका आराधन करता. पुनः जिवन जावन आमकां पुनः जिवनची बसावणी दिल्ल्या आमच्या सडवंदरा आमी तुका आराधन करता येसुम्या. त्रिएक देवाक संपूर्ण मापान उगडा पेंगेल्ल्या आमच्या सोम्या आमच्या देवा आमी तुका आराधन करता येसुम्या. सर आमी सोम्याक आराधन करून नमो नमोचें कोरस मात्र आमी गावया आनी त्या सोमी जेजू क्रिस्ताक आमी सकट सांगाता मेळोवन आराधन करया. आमच्या हात आमी उबारया, आमच्या हात आमी उबारया. नमो नमो जेजू क्रिस्ता सकट सांगाता नमो नमो सर्वंदारा सगळ्या नमो नमो सकट सांगता, सकट सांगता आमी भोगया आनी नमन करया. नमो नमो सर्वंदारा सगळ्या पुत्र सकट सांगता. Let's feel and believe. Namo Namo जेजू क्रिस्ता नमो नमो सर्वंदारा Hallelujah, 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 hallelujah. Sir आमी आमच्या सोम्याक आराधन करया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. येसुवे स्तोत्र, आराधन येसुवे, महिमे येसुवे, स्तुती येसुवे, आराधन येसुवे, स्तोत्र येसुवे. नमो नमो सोम्या जेजू क्रिस्त ह्या बाबा दोंगराच्या. हालेलुया, हालेलुया, स्तोत्र येसुवे, आराधन येसुवे, स्तुती येसुवे, महिमे येसुवे. Thank you Jesus, praise you Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. स्तोत्र, वंदने, आराधने, स्तुती येसुवे, महिमे येसुवे. Thank you Jesus, praise you Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. स्तोत्र येसुवे, आराधने येसुवे, महिमे येसुवे. Thank you Jesus, praise you Jesus. Hallelujah. Sir आमी बसया, आमच्या दोळे आमी धांपया. Let's close our eyes for a moment. आमच्या सोम्यान केल्ले सर उपकार आमच्या मोती काडया. ताणें आमकां कितें बरेंपण केलां तें सगळें आमच्या मोती काडया. ताका आमी मौनपणी अर्घां दिवया. स्वामी जेजू क्रिस्तान आमकां सबार उपकार केल्यात. आज आमी जिवंत आसा जाल्यार, आज आमी आराधनाक आयल्या जाल्यार, हांगासर हे बोपूय तेंपला मुखार, हे बोपूय सक्रामेंता मुखार आसा जाल्यार तें फकत स्वामी जेजू क्रिस्तान आमच्या देवान त्रिएक देवान आमकां पावो केला देखून आमी हांगासर आसा. आज आमी जिवंत आसा, आज आमी हांगासर पावल्या जाल्यार त्याच सोम्या वरवीं आज आमी जियेता जाल्यार, आज आमच्या जिवितांत कितें आसा तें म्हजें म्हणलें आसा जाल्यार तें म्हाका तुमच्या सोमयान म्हाका पावो केल्लें म्हूण आमी पातयेवया आनी ताणें केल्ले सर उपकार आमच्या मोतीक हाडया. आमकां हरी एकल्या की देवान उपकार केल्यात, ल्हान या व्हड हरी एक उपकार ताणें आमकां केला. हांगासर कोणी एकलो व्यक्ती म्हणूंक शकना म्हाका देवान कांयच उपकार करूंक ना म्हणून. No one can say that God has not done anything to me. म्हाका देवान उपकार केल्यातच, जर हांव मानून घेना जावंक पुरो, पूण म्हाका देवान उपकार केल्यात. त्या देखून सर उपकार आमच्या मोती गणया. आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताक त्रिएक देवाक हांगासर आसच्या देवाक आमी काळजान जावन अर्गान दिवया, ताका आमी दिनवासुया. तुमची जबाब अर्गां आनी वगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां होगळाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां वगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां होगळाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां वगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां होगळाप तुका सोम्या हो जेजू. सोबीत दीस आमकां तुवें पळोवंक पावो केल्ले खातीर. अर्गां होगळाप तुका सोम्या ह्या जेजू. आराधनाक येवंक तुवें पावो केल्ले खातीर. अर्गां होगळाप तुका ह्या सोम्या नोवेनाक ह्या जेजू. मिसाच्या बलिदानाक भाग घेवचे एक अवकाश तुवें आमकां दिल्ले खातीर. अर्गां होगळाप तुका सोम्या आमकां जेजू. सर्वांकी बरी भलायकी तुवें दिल्ले खातीर. अर्गां होगळाप तुका आमच्या सोम्या मोतीक जेजू. शांती समाधान तुवें पावो केल्ले खातीर. अर्गां होगळाप तुका सोम्या बरें कुटाम तुवें आमकां दिल्ले खातीर. अर्गां होगळाप तुका सर वायट सोम्या विघ्न जेजू. अनवरांतलें पिडेशिरेंतलें आमकां राखिल्ले खातीर. अर्गां होगळाप तुका सोम्या सदांच जेजू. आमचो इश्ट जावन तुजे मोगाचो सांगात तुवें आमकां दिल्ले खातीर. अर्गां होगळाप तुका सोम्या जेजू. सबार आमच्या इश्टा मंत्रां सांगाता तुजो मोग आमकां दिल्ले खातीर. अर्गां होगळाप तुका सोम्या आमी जेजू. मागिल्लें सर आमकां पावो केल्ले खातीर. अर्गां होगळाप तुका सोम्या आमी जेजू. ना पावो तरी आमचो मोग केल्ले खातीर. अर्गां होगळाप तुका सोम्या विविध जेजू. व्यक्ती मुखांत आमकां तुजो आधार तुवें पावो केल्ले खातीर. अर्गां होगळाप तुका सोम्या जेजू. बरो कुटुंबाचो ग्रास तुवें दिल्ले खातीर. अर्गां होगळाप तुका सोम्या सबाज जेजू. आमच्या भाव भयणीक परगवान काम करचे मुखांत आमचे साकरी करूंक आमकां पावो केल्ले खातीर. अर्गां होगळाप तुका सोम्या जेजू. सबार व्यक्तींक आराधनान भाग घेवंक आनी आराधन चलोवंक आमकां दिल्ले खातीर. अर्गां होगळाप तुका सोम्या ह्या जेजू. पिरगेजेन सबार आशिर्वादान तुवें ओतल्ले खातीर. अर्गां होगळाप तुका बरो सोम्या याजक ह्या जेजू. पिरगेन तुवें पावो केल्ले खातीर. अर्गां होगळाप दर तुका भयणी सोम्या तर सगळं जेजू. धार्मीक आमकां पावो केल्ले खातीर. अर्गां होगळाप तुका सोम्या जेजू. आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर बरेपणा खातीर. अर्गां होगळाप तुका सोम्या जेजू. सर आमी उबे रावया, आमच्या सोम्याक आमी अर्गां दिवया, हें गीत आमी गावया, ताळयो पेटून हें गीत आमी गावया. जय कोडवा देवनिगे कोटी कोटी स्तोत्र. Let's clap and sing and praise our Lord Jesus Christ for blessed us wonderfully today. Let's clap. ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ. ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಜಯ ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ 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 ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಜಯ ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ. ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡುವ ಸೌಖ್ಯದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡುವ ಸೌಖ್ಯದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಶಾಂತಿ ಸರ್ವಶಕ್ತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಶಕ್ತಿ ಕೊಡುವ ಸರ್ವಶಕ್ತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಮುಕ್ತಿ ನೀಡುವ ದೇವಕುಮಾರನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ. ಮುಕ್ತಿ ಕೊಡುವ ದೇವಕುಮಾರನಿಗೆ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜೀವ ನೀಡುವ ಸ್ವರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ. ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ, ಜಯ Alleluia. Sir में हाथ ऊपर ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ, ಜಯ ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ, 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 ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ, ಜಯ ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ. ಸಕ್ಕಡೆ ಮಾತು ಬರೆಯ. Let's praise Jesus freely without any hesitation. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಮಹಿಮೆ ಯೇಸುವೇ. Thank you Jesus, praise you Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus for all the blessings that are showered upon us. So तुझ्या देण्या तुझ्या आशीर्वादा खातीर स्वामी जेजू क्रिस्ता आमी तुका अर्घान दिता. We praise you Jesus, we thank you Jesus for all the blessings that you showered upon us. Thank you Jesus, praise you Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಸ್ತುತಿ ಯೇಸುವೇ, ಮಹಿಮೆ ಯೇಸುವೇ. Thank you Jesus, praise you Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಮಹಿಮೆ ಯೇಸುವೇ. Thank you Jesus. सरमे बश्यान सोम्या सांगता इल्लोसो वेळ आतां आमी करसूंक घेता. आमचें संपूर्ण समर्पण ताका आमी करूंक घेता. एक घडये तुमच्या दोळे धांपा, सोम्याचें हजारपण बघा. Experience the presence of Jesus. त्या सोम्या लागीं हो थोडो वेळ आमी नियाळांत करसूंक घेता. सोमी आमचे लागीं उलयता, तो आमकां आपडता, तो आमकां गूण करता. हा चार प्रमुख संगती सुम्याच्या मुखार आमी नियाळूंक येता. सर आमचे दोळे उक्ते करया आनी जेजूक पळोवया. Open your eyes and see the most blessed sacrament. एक घडयेभर सोम्याक पळया. तुमच्या मोतींत एक सोम्याचें पिंतूर हाडा. तुमच्या मोगाचें पिंतूर जावं पुरो, खंयचेंय तुमचें एक मोगाचें पिंतूर सोम्याचें तुमच्या मोती मुखार हाडा आनी त्या सोम्याक ताजे थंय तुमी पळया. तुमचो उजवो हात तुमच्या मुखार हाडा आनी बोपयत साक्रामेंता मुखार अशें धरा आनी तसो उजवो हात तुमच्या दोळ्यांचेर दवरा. दोनी दोळ्यांचेर, दोनी हात जाल्यार दोनी हात तुमी मुखार हाडयेत, दोनी हात अशें मुखार आमच्या दोळ्यांचेर दवरा आनी त्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची सर्व आशिर्वादां तुमच्या दोळ्यांचेर तुमी मागा. तुमच्या दोळ्यांत कितें पळयतात, तुमच्या दोळ्यांत कितें भितर सरता तें सर्व बरें जावच्याक तुमी मागा. तुमच्या दोळ्यांत सबार पटी वायट पळयलां जावंक पुरो, दोळ्यांतान सबार पटी नाका जाल्लें पळयलां जावंक पुरो. आमच्या दोळ्यांतान स्पेशली आमचें इंटरनेट, आमचें मोबायल आनी आमच्या सर तंत्रज्ञाना मुखांतर बऱ्याच्या की चड वायट म्हज्या दोळ्यांतान हांवें पळयलां सोमया. म्हजे दोळे आपड सोमया, म्हज्या दोळ्यांत कितें वायट दृश्ट आसा ती सगळी काडून उडय सोमया. म्हज्या दोळ्यांत कितें उणेपण आसा, म्हज्या दोळ्यांत कितें दिश्ट कितेंय रितीची फिजिकल कितें उणेपण आसा जाल्यार सोमया म्हजे दोळे आपड म्हणून त्या सोमया लागीं आमी मागया. आनी तसो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे दोळे आपडतलो, आमचे दोळे नितळ करतलो. God is going to touch our eyes so that whatever is see, आमच्या दोळ्यांत कितें पळयता तें बरें जातलें. म्हूण त्याच सोम्या लागीं तुमच्या दोळ्यांतान बरें पळोवचे खातीर मागा. जर तुमच्या दोळ्यांतान वायट पळयलां, दोळ्यांतान वायट पळयतात या कितेंय रितीचें वायट पळयतात, जावन इंटरनेट, जावं दी फोटोग्राफी, जावं दी कित्याय खंयच्याय रितीचें वायट तुमच्या दोळ्यांतान पळयता जाल्यार समज जेजू क्रिस्त आतां आमचे दोळे आपडोवंक येता आनी तुमचे दोळे आपोवन ते तुमचे दोळे शुद्ध करता. God is going to cleanse your eyes so that तुमी पळोवचें सक्कड बरें जाता. देखून त्या सोम्या लागीं आमच्या दोळ्यांचेर आशिर्वाद करूंक मागया. देवाचें उतर म्हणटा, देवाचें उतर म्हणटा मातेवसो आंजेल अध्याय 6 ओळ 22 22, दोळो कुडीसो दिवो, दोळो कुडीसो दिवो. तुजे दोळे सारके आसत जाल्यार सगळे तुजे कुडींत उजवाड आसतलो. म्हजे दोळे म्हज्या कुडीचो दिवो, म्हजे दोळे सारके आसल्यार सगळें सारकें जाता. हांवें पळोवचें बरें आसल्यार सगळें बरें जाता. त्या सोम्या किस लागीं आमी मागया, सोम्या जेजू म्हजे दोळे आपड, म्हज्या दोळ्यान सर वायट काडून उडय म्हणून मागया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. येसवे स्वता, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सोम्या जेजू क्रिस्ता, सोम्या जेजू क्रिस्ता हांगासर आसले हर एका बाबाचे आनी भयणीचे दोळे तूं आपड. ते दोळ्यांतान बरें पळोवंक तांकां पावो कर. सर वायट कितें दोळ्यांतान पळयतात ते नपैस कर आनी तांचे दोळे पवित्र कर. दोळ्यांतान पवित्र करूंक पावो कर. हालेलुया, हालेलुया. येसवे स्तोत्र, आराधने येसवे, महिमे येसवे. Touch Jesus, heal their eyes. Hallelujah, hallelujah. स्तोत्र येसवे, आराधने येसवे, महिमे येसवे. Thank you Jesus, praise you Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. दोळे उक्ते करा, तुमचे दोन्ही हात मुखार हाडा, सक्रामेंता मुखार हाडा. तुमचे दोन्ही हात तुमच्या कानाचेर दवरा. Keep it on your ears. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे कान पवित्र करूंक येता, पवित्र करूंक येता. जें कितें तुमी आयकतात तें सत्रायन व्हरून पळोवंक, बरें आयकूंक, बरें आयकूंक स्वामी जेजू क्रिस्त म्हाका आनी तुका आपयता. आमच्या कानांतान मोगाळ भाव आनी भयणी सबार पटी आमी वायट आयकलां, खबरो आयकल्यात, खबरो केल्यात, नाका जाल्लें आयकलां. ह्या देखून स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे कान आपडोवंक येता आनी आमच्या कानांतान बरें आयकूंक, टू here something good, बरें आयकूंक आनी तें आयकल्लें सत्रायन व्हरून पळोवंक स्वामी जेजू क्रिस्त आपयता. God is trying to touch your ears so that and going to cleanse your ears so that you always आयकोवचें बरें जाता. हालेलुया, हालेलुया. स्तोत्र येसवे, आराधने येसवे. स्वामी जेजू क्रिस्त, स्वामी जेजू क्रिस्त आमच्या बाबाच्या भयणीचें कान तूं आपड. ताच्या कानांत आसलें सगळें उणेपण तूं पयस उडय. त्या कानांतान बरें आयकूंक, बरें आयकूंक तांकां पावो कर. साबार पडयारांच्यो खबरो नाका जाल्लें आमच्या कानांत आमी आयकता. स्वामी जेजू क्रिस्त touch the ears so that they can always hear something good. Hallelujah, hallelujah. स्तोत्र येसवे, आराधने येसवे, महिमे येसवे, आराधने येसवे. देवाचें उतर म्हणटा मार्कस वंजेल अध्याय 4 ओळ 24 24, तुमी आयकतात तें कितें म्हणलें सत्रायेन व्हरून पळया. तुमी कितें आयकतात तें सत्रायेन व्हरून पळया. आयकल्लें सक्कड उलोवंक सांगूंक वचनाकात, व्हरून पळया. तो स्वामी जेजू क्रिस्त तुमच्या कानाचेर आपले आपडता आनी गुण करता. Hallelujah, praise you Jesus, thank you Jesus. तुमचे दोनी हात पळय सक्रामेंता मुखार हाडा आनी तुमचे दोनी हात तुमच्या तोंडाचेर दवरा. तुमचे जिबेर, तुमचें तोंड, ह्या तोंडान तावन सबार पटी आमी वायट उलयल्या, वायट सांगलां आनी तीच जीब दोन तरेची तालवारी भशेन. आनी सांजागोबाचें पत्र म्हणटा तो एक उजो, उजो भितर आसता तो उजो. हाचे वरी जिबे वरी सबार जाणांचें नांव पाड केलां, सबारांच्यो खबरो आमी उलयल्या. स्वामी जेजू क्रिस्त ह्या बाबय सक्रामेंता तावन आमची जीब, आमचें तोंड आपडोवंक येता. त्या स्वामी लागीं मागया. स्वामी जेजू क्रिस्त, स्वामी जेजू क्रिस्त हांगासर आसल्या हर एका भावाचें आनी भयणीचें तो तोंड आनी जीब तूं पवित्र कर. हालेलुया, हालेलुया. स्तोत्र येसवे, आराधने येसवे. स्वामी जेजू क्रिस्त आमच्या बाबाच्या भयणीच्या तोंडाक तूं आपड, जीब तूं आपड. तांच्या तोंडांत बरें येवंक, बरें उतर उलोवंक, सदांच बरें उलोवंक तांकां पावो कर. कितें वायट तोंडांत येना जावं, तांच्या तोंडांत कितेंच वायट येना जावं, तांच्या तोंडांत बऱ्यो संगती येवंक पावो कर. सर सैतानाचे बरें तोंडांत येवच्या सक्कड संगती ताचे जैत तांकां पावो कर. हालेलुया, स्तोत्र येसवे, आराधने येसवे, महिमे येसवे. Thank you Jesus, praise you Jesus. Hallelujah, hallelujah. तुमचे हात तुमी मुखार हाडा, पळय सक्रामेंता करा आनी दोनी हात तुमच्या काळजाचेर दवरा, तुमच्या काळजाचेर, हृदयाचेर दवरा. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमच्या काळजाचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक येता. जे कितें तुमी दोळ्यांनी पळयतात, कानांनी आयकतात, तोंडांनी सांगतात ते सगळे तुमच्या मोतीचेर आनी तुमच्या काळजाचेर प्रभाव घालता. मोती तें आटयतात, काळजान तें जागोवन दवरतात आनी स्वामी जेजू क्रिस्त तुमच्या हर एका काळजाचेर, अंतस्करणाचेर आपलो आशिर्वाद घालता. आमच्या अंतस्करण कितेंच वायट जायनातले बरी अंतस्करण बरें दवरूंक राग मोसोर झगडें हद्द शंका हे सक्कड वायट कितें आसा all that nonsense which is within us तो स्वामी जेजू क्रिस्त काडून उडयता आनी आमचें काळीज आमचें अंतस्कर तो पवित्र करता. देखून स्वामी लागीं मागया, स्वामी म्हजें काळीज जापड, म्हजें काळीज नितळ कर, म्हज्या काळजांतलें सर वायट काडून उडय. हालेलुया हालेलुया स्तोत्र येसवे आराधना येसवे महिमे येसवे. Thank you Jesus. Hallelujah hallelujah स्तोत्र येसवे. जेजू क्रिस्त आमच्या बाबाच्या भयणीचें काळीज तूं आपड, म्हज्या काळजांत सदांच बरें दवरूंक तूं पावो कर. सर तांच्या काळजांत तो राग मोसो झगडें जिद्द अहंकार सगळें तूं काडून उडय. सर तिची काळजाची पिडा आसली जाल्यार सगळी तूं गुण कर आनी त्या प्रमाणे तांच्या काळजांत सदांच तूं जास कर. देवाचें उतर म्हणटा, देवाचें उतर म्हणटा मान्य Proverbs chapter 4 verse 23, भोव जतनायेन तुजें काळीज राख, भोव जतनायेन तुजें काळीज राख, कित्याक तातूंत आसात जिविताच्यो जरी. Praise the Lord. Hallelujah. भोव जतनायेन तुजें काळीज राख, तुज्या काळजांत आसात जिविताच्यो जरी. तर त्या सोम्याक, त्या सोम्याक आमी उलो मारया आनी आमच्या जिविताचेर ताका आमी आपोवया आनी त्या सोम्याक आमी सांगता उलो मान म्हज्या जिविता भितर ये म्हूण सांगून हें सोबीत एक भजन आसा, हें आमी गावया आनी सोम्याचें हजारपण आमच्या जिवितांत भोगया. ताका आमी ये म्हूण सांगया, म्हज्या काळजांत, म्हज्या जिवितांत आनी म्हजे दोळे, म्हजे कान, म्हजे जीव, म्हजें अंतस्करण सगळें तूं पवित्र कर, म्हाका तूं दर्शन दी म्हणून आमी गावया आनी त्या सोम्याचें हजारपण ह्या भजना मुखांत आमी भोगया. तुझे लगी आया येसुम्या, तुझे लगी आया येसुम्या, महिमा आणि स्तुती तुका जावं सदा, महिमा आणि स्तुती तुका जावं सदा, तुझे लगी आया येसुम्या, तुझे लागी आया येसुम्या. कृपे सागोरा दर्शन दी, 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 तुझे लागी आया येसुम्या, तुझे लागी आया येसुम्या, महिमा आणि स्तुती तुका जावं सदा, महिमा आणि स्तुती तुका जावं सदा, तुझे लागी आया येसुम्या, तुझे लागी आया येसुम्या. सर आमी दिमी घालया, सोम्याचो आशिर्वाद आमी घेवंक येता. देखून आमचें संपूर्ण समर्पण सोम्याक आमी करया. खंयसर सोम्याचो आशिर्वाद गरज आसा तुमच्या मोती खाडा, थंयसर स्वामी जेजू क्रिस्त आशिर्वाद घालूंक येता. तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या भुरग्यां बाळांचेर, सैऱ्यां धैर्यांचेर, इश्टा मंत्रांचेर सर तुमचें टेंशन आनी कितें प्रॉब्लम्स घेवन तुमी आयल्यात, कितें आशा अत्रेक घेवन ह्या नोवेनाक तुमी आयल्यात, ते सर्व आशा अत्रेक नोवेन संपूर्ण मापान स्वामी जेजू क्रिस्ताच्या पांयां तळा समर्पण दिया. स्वामी जेजू क्रिस्त आमकां अरी एकल्याक आपडता, आमच्या कुटुंबाक आपडता, आमच्या सर्व समस्या कितें आसात भावार्थान ताच्या पांया तळा समर्पिल्ल्या वेळार सर आमचे समस्या तो पयस करता. ताचे आशिर्वाद पडले कडेन, ताचे आशिर्वाद पडले कडेन बरेपण जावनूच येता, जावनूच येता. आनी कोणीय मनीस बरेपण जोडनातलो ह्या संवसारीक कोणूच ना. भावार्थान बाबार्थान कोण आपणें संपूर्ण समर्पण सोम्या जेजू क्रिस्ताक करता ताचे थंय बदलावण येता, बरेपण येता. Let us surrender everything at the feet of Jesus आनी let us prepare ourselves to receive his blessing. आमची मोत, आमचें काळीज, आमच्या आत्मा सगळें आयतें करया आनी गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंतान. येद्या व्हडा सक्रामेंतान सस्तांग नामान करुया, पुर्विल्या त्या रुपा बोगता नव्यो रिती आदार्या, सल्वोन वेच्या उस्कुत क्रिस्या बाबडताचे बोलते प्या, ससे बापा तशेच पुता, उल्हासानी स्तुती सा, पोथी महिमा सस्ता सस्ता, एका स्थाळ्यान करसिता, तुका दोगांयच्या स्पिरिता समासामी नावडता. आमेन. प्रार्थुया. येसू मे जेजू क्रिस्त विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला. तुज्या सुण्याचो पुढे जावन आमचे ते आमी बोगी सरको, तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तर आमी मान करूंक आमकां दयेन पावो कर. जियेतन राज करताय ससनाच्या ससना. आमेन. काळसान बापा तुजी समोर आयल्या, अर्घा बलिदान भेटोवंक जमल्या, आमचे तुवें वतल्या कृपे देण्या पासून महिमा तुजी गाता, सगळे सृश्टीचो रस्ता तूं आमचो मोग करता, हर एक जिवीचो मोगान पोस करता, कृपे देणे दिवन आमकां तारण लाभयता, भुरग्यांक आमकां तुज्या गोपान घेता, निनवाशी काळजान बापा तुजे समोर आयल्या, अर्घा बलिदान भेटोवंक जमल्या, आमचे तुवें वतल्या कृपे देण्या पासून महिमा तुजी गाता. हे मिसाचें बलिदान अर्घा मिसांव दिता शांती डिसोजा हेच्या तेसांवा खातीर आमी प्रत्येक रितीन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आयच्या दिसा आमच्या सांगाता आसात मनांत एक बाप रिचर्ड डिसोजा, सुरतकलांत आपले सुरतकल फिरगजेंत आपले मिसांव वावर ते करनासात, तांकां तुमच्या नांवी आनी विकार बाप आनी बाप एंड्रेच्या नांवी हांव तांकां बरो येवकार मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. क्रिस्ती मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, भोव पवित्र आराधनांत आमी भाग घेतले आनी ह्या येवक्रिस्त्या बलिदानांत आमी भाग घेवंक आमी सांगाता संपल्या. येवक्रिस्त आमच्या क्रिस्ती जिविताक पोशण दिवचो सक्रामेंत आनी भोव पवित्र सक्रामेंतांत आमी भाग घेता आसतना सोमयाक आमच्या काळजांत आमी घेता, ताचो अनुभोग आमी सोडता आनी हाच्या मुखांतर सोमयाच्या अनुभोगांत ताका आमी खरें साक्षी जाता. आयची वाचपां आमकां दोन प्रमुख संदेश नियाळोंक दितात. आनी तो संदेश जावन आसात आमी कशें कश्ट पूड करी जाय आनी आमच्या जिवितान कशें तिरस्कारपण आमी पूड करची अशें म्हणून आमकां शिकयता. मोरी माई तिच्या जिवितांत आयिल्ले हर एक कश्ट ती पूड करता, तिका कळीत आसल्यार ते पूड करता आनी तशेंच आपल्या जिवितान कितच्याय रितीन तिरस्कारपण मेळ्ळ्यार मोरी धैर्यान पूड करची येता. मोरी मायेच्या मजतीन आमी ह्या विक्रस्या बलिदान भाग घेता आसतना आमच्या जिवितांतले सर कश्ट दूख कंत बेजाराय पूड करून जियोवच्याक गरज अशी करपा ह्या मिसच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. ही मिसच्या बलिदान बाबती बरें पेटोवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखोवया. आमच्या पातकाचे बक्षाने बघून सांगता म्हणया, हांव पातकी सर्वपवित्र देवा आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजो हांव सरून सांगता मनान चिंतून तणान सरून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हांव म्हजो अपराध, हांव म्हजो अपराध, हांव म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून घेवन संस्कार सगळ्या देवतां आनी भुगतांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा विनंती करात प्रार्थना मागता. सपदवेदा देव आमची काकळूत करूं, आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. खाकुळदारा देवा बो आमी भोव आसक्त भुरगीं तुजी गुणायच्या दिसा तुज्या पुताच्या आवयचो उपकार उडास काडटना तिच्या अभिनवणीन आमच्या सतकायेन आमकां बळ दी म्हणून आनी आमच्या सर कोटेपणांतले आमकां सुटय म्हणून आमी तुज्या लागीं विश्वासान मागता. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे समें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वासाप. भावा भयणीनो, पातकाचेर तुमी झुजल्यात वय, पूण तुमचें रगत वळता पर्यान झुजूंक तुमकां येदोळी संदर्भ मेळ्ळो ना. आपले पूत कशे देवान तुमचे लागीं उलयलेलीं उत्तेजनाचीं उतरां तुमी विसरल्यात वे? म्हज्या पुता, सर्वेस्पर तुका तिदवितना ताका चीत दिवंक सुखानाका, तो तुका बेश्टायतना तुजें धैर्य सांडिनाका. कित्याक जांचो सर्वेस्पर मोग करता तांकां तो शिक्षा लायता आनी जाका आपलो पूत म्हूण लेखता ताका नीट वाटेक हाडटा. कश्ट तुमच्या तरबेतपणाचो वांटो म्हणयेत, देव तुमकां आपल्या भुरग्या बरीच लेखता. आपल्या बापायचे मार खायनासतना समा वाटेक आयिल्लो पूत कोण? शिक्षा दिल्ल्या वेळार ती दुखाक कारण जाता शिवाय संतोसाक कारण जायना, पूण उपरांत शिस्तेन तरबेत जाल्ल्यांक ती समाधानाचें आनी नितीचें फळां भरीत जिवीत जोड दिता. ह्या पासत पुरो जावन गळटात ते तुमचे हात उबारून धरा आनी कामतात ते तुमचे पांय थीर सांबाळा. तुमी समकतात ती वाट नीट करा, अशें तुमचे मडकर पांय आड पडना जावं, बगर ते साफ गूण जावं. सगटां लागीं समाधानान जिवंक आनी भागेवंत जावंक सोदा. तवळ मात्र सोम्याक तुमी पळोवंक शकतल्यात. देवाची कृपा तुमचे मदें कोणाकच सुखाना जायशें सत्राय करा. तुमचे मदें विकाचें पाळ पालयनाशें आनी ताच्या विकासो वसो सगळे सभेंत विस्तरनाशें जागृत रावा. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. श्लोक आपली भक्त करतेल्यान तें सर्वेस्पराचो मोग ससनातावन ससनाक बाळटा. आपली भक्त करतल्या थंय सर्वेस्पराचो मोग ससनातावन ससनाक बाळटा. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरसी, जिवा म्हज्या ताचें पवित्र नांव नावाड. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक वाखण आनी ताचे सर उपकार केदींच विसरूं नाका. आपली भक्त करतल्या थंय सर्वेस्पराचो मोग ससनातावन ससनाक बाळटा. जसो बापूय आपल्या भुरग्यांक खणवाळायेन वागयता तसोच सर्वेस्पर आपली भक्त करतेल्यांक दया दाखयता. आमकां कित्याची रसल्यान तें तो बरो जाणा, आमी फकत धूळ माती म्हूण ताका उगडास आसा. आपली भक्त करतल्या थंय सर्वेस्पराचो मोग ससनातावन ससनाक बाळटा. पूण आपली भक्त करतेल्यां थंय सर्वेस्पराचो मोग ससनातावन ससनाक बाळटा. तसो सल्लो सांबाळतेल्यां थंय आनी ताची नियमां सत्रायेन पाळतेल्यां थंय ताची दयामाया संततेचे संततेक उरता. आपली भक्त करतल्यां थंय सर्वेस्पराचो मोग ससनातावन ससनाक बाळटा. Alleluia, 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 alleluia. मोचे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा सोमी, हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येता. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचें सवे आसूं. तुमचें सवे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुम्या. जेजू थंय भायर सरन आपल्या शिसां सांगता आपल्या स्वंत गांवाक फाटीं आयलो. साबाताचो दीस येतच तो सिनेगोगांत शिकोवंक लागलो. ताजी शिकोवण आयकल्ले साबार जाण आजाप जावन म्हणाले, हें सगळें हाका खंयचें आयलें? हाका दिल्या ती जाणवाय कसली जावयेत आनी हाच्या हातांनी आसले आसर्यां घडटात तें कशें? हो मुरयेचो पूत एक सुतारी न्हय वे? जाकोबाचो, जुजेचो, जुदाचो आनी सिमांवचो हो भाव न्हय वे? आनी हाज्यो भयणी हांगाच आमच्या शेजारा आसात न्हय? अशें ताजे विशांत कितें म्हणचें तें चिंतून ते घुसपडले. तेवळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो, प्रभात्यांक खंय जाल्यार सन्मान चुकना, पूण आपल्या स्वंत गांवांत, स्वंत घरांत आनी आपल्या सैर्या धैर्या मदें तो बिलकूल मेळना. थोड्या पिडेस्तांचेर हात दवरून ताका तांकां बरी केल्ली सोडल्यार हेर कसलेंच आचर्य थंय करूंक ताज्यान जालें ना. तांचो बेविश्वास पळोवन तो अजाप जालो, कित्याक उपरांत भोंवतणीच्या हळ्ळ्यांनी वचून तो शिकोवंक लागलो. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तदेई मोगाच्या बाबांनी आनी भयणीनो, देवाचें उतर आमी आयकलें. इल्लो देवाचें उतर आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया. तीन संगती आयच्या देवाच्या उतरांत हांव नियाळूंक आमी प्रयत्न करया. आयच्या पयल्या वचपातावन आनी तशेंच आयच्या वांचलातावन हांगासर येदोळ म्हणसर कोणी येदोळ म्हणसर एकच एक कश्ट पिडा शिडा नातली कोणी आसा. कोणी ना एक एवॉर्ड सेरेमनी दवरया आमचें धरलें कोणी आसा जाल्यार कितले जाणांक तुमकां कश्ट म्हणल्यार खंत बेजाराय म्हणल्यार बरें जायना सगळ्यांक कोणाकी कश्ट नाकात कोणाकी कश्ट नाका कोणाकी दूख नाका बेजाराय नाका जिविताच्या जिवितान संतोशूच जायचे for ever and ever happiness. देखून आमी सगळ्यांक विश करचें तशेंच न्ही सगळ्यांक हॅपी म्हणलो शब्द आसतात सगळ्यांनी हॅपी बर्थडे हॅपी एनिवर्सरी सगळे आसता म्हळ्यार खंत दूख बेजाराय कोणायकी नाका टेन्शनां नाकात टेन्शन खंत दूख बेजाराय पिडा शिडा नासतना जियोंक साध्य आसा गी कितें म्हणटा आसा गी आसा गी ना आसा ना आसा या ना ना आसा खंत दूख पिडा शिडा विशयंत आयच्या पयल्या वाचपांतली एक सोबीत वळ आसा. आमी साबार पटी ती आमी मतीन गेलें जाल्यार आमकां तें मस्त अर्था बरी जाता. कश्ट तुमच्या तरबेतपणाचो वांटो कश्ट तुमच्या तरबेतपणाचो वांटो कश्ट पाड न्हय. ह्या कितेंय आमच्या जिवितांत येता जाल्यार आमी आमच्या दृश्टीन पळयतना तें आमकां वायट पाड म्हूण दिसता पूण अरी एक कश्ट आमकां तरबेत करता गिव्स अस फॉर्मेशन सेमिनरी तरबेती म्हणटा आमी कश्ट आमकां तरबेत करतात आनी कश्ट फूड खंयच्या व्यक्तीक कांयच खंयच्याय सिट्युएशनाक भियेनात दृश्टांत साबार आसात. आदली मालगडी हांगा थोडी दिसतात आदली मालगडी बरो आसात आदली मालगडी केदो व्हडले कश्ट येवं दीत संवसार वयर पंदर जावन दी घोव बायलां दादलो आनी बायल म्हणलो संबंद बिलकुल मोडिनातली घोव बायलेक मारूं दी मोडूं दी कितेंय करूं दी. आज काल बदल्ला आज काल बदल्ला आज एक चूल सडणें जाल्यार मोबायल एक मिस कॉल कितें आयलें जाल्यार सीधा म्हाका हें काजार नाका म्हाका एनलमेंट जायचें तशें जायचें अशें जायचें म्हूण येता एक दृश्टांत. दुसरें आमची भुरगीं पळया आमचे युवजण पळया आमच्या भोंवतणी घडचें पळया आमच्या भुरग्यांतय आज टेन्शन बेरींग कॅपॅसिटी उणी जाल्या इल्लेशें सोडून जाल्यार फेस करची सकत ना आनी निमाणें जीवघातकी आनी कितें म्हूण चिंतात कित्याक आमच्या भुरग्यां बळांक आमी कश्ट काडूंक शिकोवना. आमी इस्काला येतना आमच्यान बॅग वोवन 2-3 मैल आसलो इस्काला वचूं आसलें पूण आज आमी सक्कड आसल्या भुरग्यां बळां वडा मारिल्ला आनी आमी कितें केलां भुरग्याक कश्ट दिवन जाबा ताका इस्कालाचे वयतनाच्या मेटा म्हणसर पाहिजे ताणें इसारले सक्कड दिवचे ताका सक्कडी प्रोवायड करीचे म्हणून आमी भुरग्याक कश्ट दिनासतना वाडयलां. हे भोवशा खंय आमकां उल्टा मारता एक दीस. देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा कश्ट आमच्या जिविताची तरबेतपणाचो एक भाग. देखून आमी आमच्या भुरग्यां बळांक कश्ट काडूंक टेन्शन बॅरिंग शिकयचय पळापळ शिकोवंक नजो कश्ट जिविताचो भाग म्हूण शिकयचय ताका सक्कडी सारलें दिवन ताका हॅप्पी दवरचें न्ही तो सॅड मोमेंटांनी कशें जियेता कश्टांनी कशें जियेता म्हणून आवय बापायनी वडिलांनी भुरग्यांक शिकयचय नाजाल्यार आमचे भुरगे आमची भुरगीं कश्ट फूड करूंक शिकचे नात. हो पयलो संदेश कश्ट तरबेतपणाचो एक वांटो. देखून कश्ट येतना पुरपूर नाकात पुरपूर नाकात. आयच्या वाचपांत एक सेंटेन्स आसा कोणी म्हण एकलो आस व्यक्ती आसा की आपल्या बापायचे मार कांय नातुल्लो आपल्या बाबयचे मार कांय नातुल्लो. आज इतलें लॉडलांगी टिचरांक आमकां बरा भुरग्यांक आपडोवंक ना. You cannot gaze at them if the child feels uncomfortable जालें केस कोर्ट कचेरी. देखून आमची भुरग्यां बळां पळया भोंवतणी आमचे समाज पळया आमचे यंगस्टर्स पळया खंय पावल्यात कित्याक तांकां शिक्षा दिवंक ना पनिशमेंट ना आपडोवंक ना कांय करूंक ना. आमी पुरा मार खावन वयर जाल्ले भुरगीं मास्टरांचे टिचरांचे मार खावन पूण आतांच्या भुरग्यांक तें ना. त्या देखून आमच्या भुरग्यांक आमी कश्ट कितें म्हूण शिकयचय आनी कश्ट तरबेतपणाचो भाग म्हणून शिकयचय. दुसरो संदेश सोबीत आसा एक वळ तुमचे मदें विकाचें पाळ पालें नाशें सत्राय करा. विकाचें पाळ केदळ आमच्या जिविता भितर विकाचें पाळ भितर सरलें आमचें जिवीतच वीक जाता. चिंते एक आमकां जीवदार साबली सोरोप ह्या हायस्ट पॉयजनस एक चूर साबल्यार काम जाता. वीक आमच्या जिवा भितर धांवता, सगळ्यांनी धांवता आनी सगळो जीव पाड करता आनी आमच्या लंग्स हार्ट पुरो अफेक्ट जाता आनी आमी मरता मरता. पूण आमचे भितर आनीकी सबार रितीचे विकाचे पानां आनी भितर आसतात. राग, मसर, जिद्द, अहंकार असले विकाळ संगती भितर आसतात. आमी केदींच तें पालेवंक सोडूंक नजो. थोडे फावटी आमच्या दोळ्यान तावन वीक भायर पडता, वय की आमच्या तोंडान तावन वीक भायर पडता, आमच्या काळजांत वीक भायर पडता. थोडे व्यक्ती आसात दोळ्यांतच वीक वेनम म्हणटा आमी. थोडे म्हणटा थोड्यांनी थोड्यांनी तो जीब उक्ते गेल्यार तोंड उक्तेल्यार पुरो वेनम कम्स आवट. त्या देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा आमच्या जिवितांत आमच्या जिवितांत तुमचे मदें विकाचें पाळ पालें नाशें सत्राय करा. विकासो वसो, विकासो वसो सगळे सभेंत विस्तार नाशें जागृत करा. त्या देखून आमच्या जिवितांत विकाळ संगती पालें नाशें जागृत करा. दुसरी तिसऱ्याच्या वांजेला प्रावाद्याक मान सुकाना, मान सुकाना मागीर आपल्या स्वंत गांवांत आमच्या स्वंत सैऱ्यां दैऱ्यां मदें बिलकूल मेळना. हांगासलो हरी एकलोय तुमी एक ना एक दीस you felt rejected, rejected तिरस्कार केल्लें तुमकां भोगलां जावंक पुरो, जावंक पुरो. आवय बापायन तिरस्कार केला, भुरग्यांनी तिरस्कार केला, कुटुंबान तिरस्कार केला, सैऱ्यां दैऱ्यांनी तिरस्कार केला, फ्रेंड्सांनी तिरस्कार केला. Rejection is a part of life. जेजूकी reject केलें पूण ताणें धैर्यान फूड केलें, फूड केलें. देखून आमच्या जिवितान rejection is a part of life. आनी ते पटी इतलें बेजार जाता की थोडे पटी आमचो तूं मोगाची व्यक्ती, आमचो तूं पूत, आमचो तूं धूव, आमचो तूं friend, when he rejects me म्हाका सोसूंक जायना. आमच्याच मनशान रिजेक्शनाचें चड जाता. मुखार गोड गोड उलयतात, फाटल्यान तच मोगाच्या व्यक्ती तुका सुरी घालतात, तो तुका भोगता, तिरस्कारपणाचे अणभव भोगता. जेजू तिरस्कार फूड करून जियेलो, फूड करून जियेलो. तशें हांवें आनी तुवें आमच्या जिवितांत कसलें रिजेक्शन आयल्यार जेजूक मुखार त्या भोपवित्र सक्रामेंता मुखार त्या भोपवित्र कुर्सिफिक्सीक समर्पण दिवन जिवंक शिकसाय. तर मिसे बदल्या बागेत आसतना मोरये मायच्या मजतीन कश्ट फूड करूंक शिकया. मोरयेन कश्ट फूड केले, मोरयेच्या काळजान कितेंच विकाळ संगती नातुल्ल्यो. तशें आमचें काळीज जायचय मोरयेन तिरस्कारपण फूड केलें. तशें हांवें आनी तुवें तें तिरस्कारपण फूड करून जिवंक शिकजय. ह्या खातीर गरज आसची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. बापा ओणो हो गोवाचो ताका रुस्काल सिंतलो फोड आमच्या वावरासो सशी फुलां ती परमळ सुवादितात भोवती तशी संसारीची नी आमची तुकाय ती मान मोंदी ओपून तुगे बापा वोडो हो गोवासो ताका रुस्काल सिंतलो फोड आमच्या म्हज्या बाब म्हण म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सपत्र देवा बापाक मानता तसलेंच हांव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिनेक आमच्या पयसुच्या देवा सर्वेस्पर मानून घे. देवा आमच्या मोगाळ बापा, जे एकल्या आस्पताच्या आवयचो भक्तीन उगडास करून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुज्या कृपेच्या आदारान आमी तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी आमच्या सुम्या जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, तुमच्याय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धीन वासुया. बयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सपदबेदरा आनी ससनाच्या देवा सर्व आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नित्यांका मोरयेका आमी नामान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणता, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडता. आपल्या ओंकारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन जे एकल्या पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश ने संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उदेशी देवताने सर्गी सदळबार तुजी तोर महिमा वाखणतात. तांचे सांगता आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान, तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय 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 जय. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. सावती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन खस्त मरण सोसूंकेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त खेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त खेयात आनी पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकांचें बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बाबर तसो गुट परगटुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या सडवणदारा आमची सडवण कर, जय क्रिस्ता जय जय. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सरवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची गुणाक सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक प्रितमेचेर विसारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळे बापा आनी सगळे आजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान तूं वाडय. पूण जिवनपणाचो बरोस दवर मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकोळत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार मोरये देवाचे मागीर सांगती बागेवन जुजे तिचो पती बागेवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर ससच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या जिवितांत कश्ट पूड करूंक आनी आमच्या तरबेतपणाचो भाग म्हणून स्विकार करूंक आनी आमच्या जिवितांत आमच्या सरितीचे तिरस्कारपण फूड करून जिवंक गरज अशी कृपा जेजूच्या उतरांनी बापा लागीं सक्कट सांगता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणें करून दिवं नाका. सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार. दयेकुन्या जिवितांत सवसकाय आमकां दी. सर्गीचें बागन आमच्या सुडबंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां चुदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटयी आनी सर्व आकांतांतलें वाटयी. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जी येते राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. माये मोसो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाचे शेळी संवसाराचें पाप करतले आमची कागद कर. देवाचे शेळी संवसाराचें पाप करतले आमची कागद कर. देवाचे शेळी संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमी सर्व पयल्यांत सुभागी. तूं म्हजे थंय सदां राव, तूं म्हजे थंय दैवी कृपेन भर तूं म्हाका. मास तुजें कितलें स्वादी रगते बोवामोली आत्मीक घटाय सदां दिवचे. अत्रेक सोम्या हांव समजा तुका मासारकान सदां पोसताय म्हाका. दुसरें कितें जिणें म्हाका नाका सोम्या, तूंच जाय तूंच जाय म्हाका. अत्रेक सोम्या हांव समजा तुका मासारकान सदां पोसताय म्हाका. जिणे म्हाका नाका सोम्या तूंच जाय तूंच जाय म्हाका. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, ज्या बुधाच्या आवयचो उगडास काडून ह्या बोपवेच्या उणांत आमी वांटो घेतला, ताचेर आमच्या सडबंदरा जेजूच्या जिवान आमकां सदां भरलाय. हांवकार मायची देख घेवन आनी तिच्या आदारान ताचो जिवान दिसान दीस अदीक अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें बसयलेल्या भुरग्यांचें जिवीत जाय शंकर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो, तुमच्याय सोबे आसो. सपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा. देवाची उडका. ये मोरिये पोपयो सारी माए तुझी मज मातेल्या तुझी मज मातेल्या तुझी मज मातेल्या आमापासून विनंती कर. उपकार मागची मागणी. पातकाच्या कथविणे जल्माल्ले अंकवारी आनी पवित्र सारेचे राणी बाबर तस्कस जावन कोटेपण सयते वोन जावच्या ह्या दिसांनी आदी मागा अनबावर्ती आशिल्ल्या पंपेच्या पुर्विल्ल्या गांवान तूं राणी आनी आवय जावन तुजो पाट बांदूंक तुवें कुशी वेलाय. बोंब्यांक आनी देंवचारांक नमस्कार करून आयिल्ल्या जाग्या तावन तूं आज देव कृपेचे आवय परी सर्गीची काकुळतीची भांडारां संवसारार चाराय कुशींनी उदार मनान वांटताय. तुवें येदे व्हडे काकुळतीन राजवट चलोवच्या त्या पाटा तावन मुजेरी हे आंकवारी मोरये तुजे काकुळतीचे दोळे परती आनी तुज्या आदाराचे येदे व्हडे गरजेंत आसच्या म्हजी काकुळत कर. कितल्याश्या जाणांक तूं काकुळतीची माय म्हूण तुवें दाखयल्ले परी म्हाकाय दाखय आनी हांव सगळ्या म्हज्या काळजान तुका म्हजी सायबीन आनी पवित्र सारीची राणी म्हूण उलो मारता आनी पासारता. नमान राणये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बोरवशा आमी तुका उलो मारता. आमी परदेशी बेची बाळका ह्या दुखाच्या कोणांत आसता आस्कार उस्कार सण आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शिकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर पडते आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैव फळ जेजू आमकां दाखय. हे दयाळी हे मोगाळी हे दलोबी हांव मोरये भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर आनी क्रिस्ताच्यो उपासण्यो आमकां फावो कर. पंपे मायेच्या मजतीन देवान आमकां केल्ल्या सर उपकारांक काळजांत जावन आमी अर्गां दिवया. चार जाणां बरी भलायकी फावो केल जाल्ल्या अर्गां दितात, दोगां जाणां बरें काम फावो जाल्ल्या अर्गां दिता, एक व्यक्ती पयण बऱ्या तरान जाल्ल्या अर्गां दिता, दोगां जाणां दिसपडतो ग्रास फावो केल्ल्या अर्गां दितात, एक व्यक्ती बरी सैरीक फावो केल्ल्या अर्गां दिता, दोगां जाणां वायट विघ्नान मरांतले राखून व्हेल्ल्या अर्गां दितात, दोगां जाणां कराराचें आनी काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या अर्गां दितात, एक व्यक्ती सदांय मिसाक वचून कृपा दिल्ल्या अर्गां दिता, तेगां जाणां मेळिल्ल्या सर उपकारांक अर्गां दितात. ह्या अर्गां मागण्या सांगता आमची खासगी अर्गां मागणें देवा मुखार आमी दवरया. पंपे मायेच्या मजतीन सबार आशिर्वाद देवान आमचेर ओतुल्लीं आसात. सर ह्या आशिर्वादाचो उगडास काडया आनी काळजांत जावन देवाक आमी अर्गां दिवया. अर्गां दिवचें मागणें. पंपेच्या फालक्यांत रोजारीची राणी म्हूण उलो करतना खुशी पावचे हे जेजूचे पाप करनातले माये म्हज्या अंतस्करणाच्या उल्हासान आनी भोव चड उपकार बावडच्या मनान हे म्हज्या उदार उपकार वंतीनी हांव तुजे थंय परत्यान फाटीं येता. म्हजो वर्तो मोग करची करी आवय तूं म्हूण म्हाका दाखयल्लें तुजे थंय हांव येता. म्हजे कंदीन तुवें म्हाका सोडून घालूंक ना, म्हज्या कश्टान तुवें म्हाका बसयलां, म्हज्या आकांतान तुवें म्हाका समाधान मेळशें केलां. कश्ट आनी म्हज्या काळसाक रेवड घाल्ल्या वेळार तुवें हे माये पोम्पेच्या तुज्या सिंहासनांत धांवन काकुळटीचे एके दिश्टीन म्हाका संतोश भरीत केला. बावडतान तुजे लागीं मागिल्ल्या वेळार कोणाक तूं आयकनासतना रावल्ली आसाय. तुजें बरेंपण आनी कश्टांतल्यांची तूं कितली बिरमोत पावताय म्हूण सगळ्या संवसाराक कळीत आसलें जाल्यार सर्व रचना तुजे सरशीं धांवून येती. हांवें आनी समेस्त मनशांनी आनी बडव्यांनी संवसारांत आनी सरकारांत आशिर्वाद दिले पोम्पे माये तुका अर्गां जावं. आमेन. पोम्पे मायेच्या मजतीन सर आमची मागणी आनी तेसावां देवा मुखार आमी दवरया. दयकरून आमी बसया. 13 जाणां पिडाक गूण जावं दीत म्हूण मागतात, 10 जाणां बरी भलायकी फावो जावं दी म्हूण, 4 जाणां बरें काम फावो जावं दी म्हूण, 5 जाणां बरी सैरीक फावो जावं दी म्हूण, 2 जाणां भुरग्याचें देणें फावो जावं दी म्हूण, 6 जाणां मोतीक समाधान फावो जावं दी म्हूण, 2 जाणां जागो बऱ्या मोलाक विकोन वचून दी म्हूण, 2 जाणां वायट विज्ञान वरांतल्यान राखून व्हरून दी म्हूण, 2 जाणां काजाराचें कार्य बऱ्या आदारान जावं दी म्हूण, 3 जाणां बरो फुडार फावो जावं दी म्हूण, 2 जाणां मलपी उण्यां तावन सुटका मेळून दी म्हूण, एक व्यक्ती परिक्षेंत पास जावं दी म्हूण, 3 जाणां चिंतिल्लीं कामां जावं दीत म्हूण, एक व्यक्ती विंगड जाल्लें कुटाम एक जावं दी म्हूण, 3 जाणां कोर्तीच्या केसींत जीक मेळून दीत म्हणून मागतात. ह्या सर मागण्या सांगता वैयक्तीक रितीन हो बुधवार मागोवंक आमकां भुरग्यां पासतो तो आपोवणो दिल्लो आसा. ह्या बुधवारा भुरग्यां खातीर आमी मागया. आमच्या फिरगजींत आमच्या घरांत साबार भुरगीं आसात, तांचो मुकलो फुडार देवाच्या आतां आमी समर्पिया. साबार जाण भुरगीं संवसारांत कश्टांनी विविध शोशणा वरवीं वा विविध तराच्या किरकोळा वरवीं जिवन आसात. थोडे लोक तांचेर दबाळके चलोवन आसा. त्या भुरग्यांक आमी उडास करया. देव तांचे सांगत सदांच आसूं दी. कश्ट बेसाराय असमाधान हेरांची हेरां तावन मेळचें शोशण मेळिल्ल्या वेळार देव तांकां राखून व्हरून दी आनी तांचेंय फुडार बरें करून दी आनी आशिर्वादान भरून दी म्हणून ह्या वेळार प्रत्येक रितीन आमी मागया. दिव्या मेगल्या उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवार मोरये, तुज्या आश्रयाक दावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजी मध्यस्थी सोदलेलो, कोणूच तुजी कुमोक मेळनासतना पाटीं गेलो म्हूण केदींच कोणें आयकोंक ना. हे पातयेन धैर्य घेवन तुजे सरशीं धांवून येता. हे आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे सरशीं येता. पातके आनी कंतीच तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे आनी म्हजेय माये म्हजी मागणें तिरस्कार करिनाका, पूण तुज्या काकुळटेन म्हजें मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. हे मोरये तुजे लागीं पातयेन मागल्ले वरवीं कितल्याश्या जाणांक तुवें उपकार मागून दिल्यात म्हणलें आयकतना तुजो आदार सोदूंक म्हाकाय नवें धैर्य मेळटा. कसली कृपा जोडूंक कुशी व्हरतले आनी तुज्या कोंता मारिफा जोडयेत म्हूण तुवें सांत दुमगाक बसयलाय. देखून तुवें दिल्ल्यो आवय सारक्यो बसवण्यो सांबाळ म्हूण तुजे लागीं परतता. पोम्पे गांवान तुज्या भुरग्यांक धैर्य दिवचे पासत तुवें जायतीं आजापां चलयल्यान, तर तूं आमची दुकां पुसोवंक आनी आमचे कश्ट हाळू करूंक कशी व्हरताय. आनी हांव सगळ्या म्हज्या काळजान आनी जिव्या बावडतान तुका म्हजी आवय म्हूण उलो मारता आनी तुजी कुमोक मागता. भोव पवित्र रोजारीचे माये गळाय करिनाका, बगार तुजे बळांत हात म्हजेर विस्तारून म्हाका बाचाव कर. आमेन. भगवंती आंकवारी आमी तुका वर्णिशें कर. म्हज्या दुस्मनाचेर म्हाका बळ दी. भोव पवित्र रोजारीचे राणी आमा पासत विनंती कर आनी क्रिस्ताच्यो बसण्यो आमकां फावो कर. प्रार्थुया. हे देवा, तुज्या एकल्या पुतान आपले जिणये मरणा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं ससनाच्या बाशावेचें नाम आमकां सण दवरलां. मागीर धांवक वार मरयेचें भोवपत्र जाराचें मिस्तर आमी नियाळतना तातूंत आटा पिलासो आमी पाटलाव करिसो आनी तातूंत बासरला आमी जोडी शंकर म्हूण आमी तुजे लागीं परतता. त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या मारिफात आमेन. पिडेस्तां खातीर आमी आतां मागया. सम्याच्या नावे आमचो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमच्याय सोबे आसूं. प्रार्थुया. सुमे जेजू क्रिस्ता मनशा कुळाक सोडोवच्याक आनी पिडेस्तांक भलायकी दिवच्याक आमचे बरी तूं मनीस चलय. बाबार्थान तुजे सशी आयलेल्या समेस्त पिडेस्तांचेर तुजो हात दवरून तांची पिडा तुवें गूण केली आनी बरी भलायकी तांकां लाभयली. विविध तरांच्या पिड्यांनी कश्टोवच्या आनी तुज्या आवयचे पोंपे रुजार मायेच्या मजतीक लागून हांगासर आयिल्ल्या समेस्त पिडेस्तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजो दैवीक हात तांचेर दवर. ते मरिपा तुजी गूण करची सकत तांचेर देंवोवन दी आनी सर पिडे शिरेंतलें आनी वायटांतलें निवारून कुडीची मोतीची आत्म्याची बरी भलायकी तांकां लाभोवन दी. अशें तुजें तें गूण बाबार्थान शिवंक आमकां पावो कर म्हूण मागता. जियेतन राज करताय ससनाच्या ससनाक. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमच्या सगळ्या आसो तुमकां राखो, तुमचे भितर आसो तुमकां सांबाळू, तुमच्या मुखल्यान आसून तुमकां वाट दाखोवं, तुमच्या पाटल्यान आसून तुमची जतन करूं, तुमचे वयर आसून तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बाबा आनी पवित्र आत्म्या सवें जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. आनी स पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी सदांच तुमचे सांगाता रावो. आमेन. मोगाच्यानो आमच्या सांगाता आज हे मिसाचें बलिदान भेटोवन आराधन करून आमच्या खातीर मागल्ले जावन आसात मानादीक बाब रिचर्ड डिसोजा सुरतकल फिरगजेंत आपले मिसां वावर ते करनासात. फादर रिचर्ड विशीं थोडें सांगचें तर तो एक परिसर प्रेमी, एनवायरमेंटिस्ट आमी म्हणटा, एनवायरलिस्ट म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार सुरतकल फिरगजे तुमी गेल्या तर थंयसर साबार रितीची रूख झाडां तांणी लायिल्लीं आसात विविंगड तराची. There is not a one सब हें कलम म्हणटात थोडे आंब्याचे पणसाचे मात्र न्हय, विविध तराची रुखां रुखाचीं झाडां तांणी लायिल्लीं आसात आनी ताचो वावर आनी कितें करनासात. साबार तराचीं परिसर विशांत क्लासीस वा एक तराचें ट्रेनींग थरपेती तेयी जोडून आसात हेरांक दिवन आसात. आनी अशें आमचें परिसर कशें आमी राखयेत, परिसराचो कशें आमी मोग करयेत म्हणल्या विशांत ते चडाव जावन आपले जिणे मुखांतच हेरांक शिकोवन आसात. त्या खातीर हांगासर आमी हें भक्ती कार्य सोडून व्हरूंक तांचे कडेन विचारल्या वेळार मोगान तांणी आमच्या उल्याक पाळो दिवन हांगासर येवन हें भक्ती कार्य चलोवन व्हेलां. तांकां आमच्या विगार बापा तर्फेन, बाप हेनरी तर्फेन आनी तुमच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मुखल्या बिसावांक सर बरें मागता. Thank you father. तशेंच आमच्या सांगाता आज आमकां हें भक्ती कार्य चलोवन व्हरूंक वा प्रसार करूंक आदार दिल्ले जावन आसात डिवायन वर्ल्ड टिवीचे मालक स्टिफन मेंडीस आनी तांच्या सिब्बंदी वर्गाचो. तशेंच कॉयर चलोवन व्हेल्ले आसात जॉन मास्टर आनी आमच्या सर कॉयरिस्टांचो आमी काळजांत तावन उपकार बावडता आनी देव बरें करूं म्हणटा. मुझे my देवाचे my, my मुझे my देवाचे my, दया तूं दाख आमची तुझी, दया तूं दाख आमची तुझी, उलो मारतो तुका आमी, उलो मारता तुका आमी, दया तूं दाख आमची तुझी, दया तूं दाख आमची तुझी, my मुझे my देवाची my, my मुझे my देवाची my, दया तूं दाख आमचेर तुझी, दया तूं दाख आमचेर तुझी, तुजेर आमची ओडपात येनी, तुजेर आमची ओडपात येनी, दया तूं दाख आमचेर आमचेर तुजी माय म्हजी माय देवाची माय माय म्हजी माय देवाची माय दया तूं दाखय आमचेर तुजी दया तूं दाखय आमचेर तुजी परदेशी बाळका सर्वामी परदेशी बाळका सर्वामी दया तूं दाखय आमचेर तुजी दया तूं दाखय आमचेर तुजी माय म्हजी माय देवाची माय माय म्हजी माय देवाची माय दया तूं दाखय आमचेर तुजी दया तूं दाखय आमचेर तुजी पप्पय रुचार माये ओघाळ पुता सवे आमकां मोरया आशीर्वाद देव आमकां भगन कुसचे कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बाबाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.